सर आमी कोटरा गेल्ले, आमी थंय एन्जॉयमेंटाक गेल्ले. थंय सर आमी एकूच फक्त इतलेच फक्त ते कोण तरी दुसरे भुरगे आशिल्ले, आमी इतलेच म्हणले ते गेले का म्हणून इतले विचारले आमी. तितल्यान हे येवन आमकां दाण्यार दाणे मारपाक कमीत कमी 100-150 दाणे मारला म्हाका सर. हे पळय सगळे फूल मारून सगळे दाणे मारला म्हाका. आनी हांगासर पुलीस स्टेशनार आमकां फोंडें पुलीस फोंड्या हांगा म्हणटा तुमी पडले म्हणटा, तुमी पडले कोणी मारलो का तुमकां, खंय पडलो का म्हणटा अशें उलयता. दोग जाण वयल्यान हांगासरूच आसा, वयल्यान पुलीस स्टेशनार वयल्यान भितर रावला, लिपून रावला काय कोण जाणा खंय रावला ते. दोग जाण कॉन्स्टेबल आशिल्ले, तांणी तुमकां पयलीं कितें विचारलें बीन तशें बीन कितें केलें? ना ना, आमकां ते डायरेक्ट आयले आमच्या कडेन सकयल. पयलीं सिविलान आयले ते न्हांवपाक म्हणून, आनी आमी अशें उलयताले. आमी नॉर्मली आमच्या कडेन उलयताले. पयलीं सिविलान आशिल्ले ते, आनी न्हांवपाक म्हणून एक्टींग केली म्हणून हेंच्यांनी. आनी आमी नॉर्मली आमच्या कडेन उलयता. वयर गेले, वयर गेले, युनिफॉर्म चेंज केलो आनी सकयल आयले आनी आमकां एका दाण्यांनी मारपाक स्टार्ट. 50-60 तरी दाणे मारले हेजेर. आनी हांगासर आमकां रोबोटान बसून हांगासर हाडला. आनी हो कितें म्हणटा सांग, ते दोग जाण आशिल्ले ते आमी नाशिल्लेच, खंय खंय तरी तायट जावन पडला आसतले खंय असो म्हणटा तो. तुमकां हाडले कोणे तर हांगा? तुमी जर खंय तायट जावन जर पडिल्ले जाल्यार तुमकां कोणे हाडले? तेंचे गाडयेन घेवन आयले. तेंचे गाडयेन घेवन आयले. शर्ट तोडला सर. तुमी खंय, तुमी सपोज जर खंय पडले जाल्यार तुमी चेन तोडलो, चेन तोडलो, चेन तोडलो, मोबायल बिबायल सगळे काडून भायर शेवटाले, पर्स बी सगळे काडून भायर मारले हेंच्या. आनी एकट्याचें नांव म्हाका याद आसा, ओंकार माजर, माजर काय अशें. चेन तोडले सगळे तोडून बिडून बी. आनी तो खंय आसा तो म्हाका खबर ना, आतां दिश्टी पडना म्हाका तो. पयलीं दोगूच जाण सिविलान आशिल्ले, 3 जाण कितें तरी आशिल्ले ते. आनी दोग जाण, एकटो बेतोडेचो एकटो कोण तरी भुरगो आशिल्लो आनी एकटो थंयचो आशिल्लो, कोटराचो आशिल्लो. आतां ते कितें म्हणटा? पुलीस कंप्लेन करता काय कितें? रेडी ना, आमकां सोडले डायरेक्ट. ना सोडपा म्हटल्यार ते कितें म्हणटा, तुमकां दाखयता खंय, तुमकां भितर घालता, भितर घालता. आमकां थंयच्यान भिणेत हाडला. आमी कितें एक्स्ट्रा उलयतले म्हणून, आमी कितें सांगतले फॅमिली आमचे येतले म्हणून हे एक्स्ट्रा उलयता. आमकां भिणेत हाडला, वाटभर भिणेत हाडला आमकां. 3-4 तर दाणे तुटले सामके, इतको मारला ताका. आनी खोटी बी ती घातला, खोटी घातला थापटांनी. एक हांगा तरी कमीत कमी 20-25 थापटां मारला हांगा तेंच्यांनी, हांगा 25-30 थापटां मारला तेंच्यांनी. आतां पोंडा पुलीस स्टेशनाचेर कितक्या सुमार हाडले तुमकां? आमकां एक सर अर्दे वर जालें. सगळें सांगलें सर थंय, ते कांय ना, आमकां चला खंय, आमकां चला खंय, तुमकां सोडटा खंय. सर आमची कितें मिस्टेक आसलेलें जाल्यार आमी ओके. बरें. आनी चेन फूल तोडल्या तेजी, आमची चेन तोडली, पर्स काडून उदकान मारलेलें तेजे वयल्यान, टी शर्ट फूल पिनून काडलें तेजे. आनी ताका कोण तो बेतोडेचो भुरगो कोण तो ताका रायटूच ना हात उखलपाक तेजे, तो बेश्टोच येवन मारता. ताका वयल्यान रायटूच ना, तेणे वयल्यान बेश्टो हात उखल्लो तेजे. काल रंगपंचमी आसली आनी रंगपंचमीक लागून खुबश्या पॉयंटाचेर आमी पुलीस डिप्लॉय केल्ले. जे प्रोबेबल पॉयंट्स आसा, ज्या जाग्याचेर लोक सोरो पिवन मस्ती करतात आनी कितें करतात, बोवाळ करतात त्या जाग्याचेर. अशें एक कोडार जाग्यार 2 पुलीस, रामा मानकर, रामा खानेकर आनी ओंकार मानकर हे 2 पुलीस कोडार आसले. सो थंय एक 4-5 भुरगे पिवपाक भरलेले. तेच्या वांगडा वर्बल पुलिसांनी तांकां वच म्हणटकूच तेंच्यांनी कितें गाळी घातली असो एक इन्सिडंट जाला. आनी तितून मागीर as per complaint of one Jaiswal तेणी कंप्लेंट केली की आपल्याक पुलिसान ह्या दोगांनी मारले म्हणून. सो ताका माराचें बळ आसा आनी तेच्या कंप्लेंटी प्रमाण आमी एफ I R register केली त्या 2 पुलिसांचेर अंडर सेक्शन 324 IPC. आनी आमी हो रिपोर्ट सुप्रियाक धाडलो आनी इमिडिएटली सुप्रियान ताका सस्पेन्शन ऑर्डर इश्यू केली. दोनूय पुलीस सस्पेंड आहा आनी तेजे फुडें खात्या अंतर्गत कारवाय जातली बिसायड्स क्रिमिनल ऑफेन्स. काल कितें मॉब चड आशिल्लो कोडार रिवर? काल सगळे कडेन लोक चड आसले, लोक भोंवताले आनी पुलीस कंट्रोल करताले, पूण एक इन्सिडंट जाल्लो. So we condemn this type of incidents. आनी आमी पुलीस म्हणल्यार we have to give proper justice to the people, law abiding आमी पयलीं आसपाक जाय, त्या प्रमाण आमी एक्शन घेतलें. आनी समज तेच्या फुडें आनी कितें येता जाल्यार we'll enquire into it. Okay. आनी हे विक्टिम्स ते कितें हॉस्पिटलायज आसा काय डिस्चार्ज? तो डिस्चार्ज. डिस्चार्ज. कितले जाणां असॉल्ट केले सर? एकटेकूच असॉल्ट जाते. ओके. एकटेकूच 4-5 जाण आसले खंय ते. हे ज्या मनशाचेर असॉल्ट जाला तेणी कितें तरी पुलिसां वांगडा आर्ग्युमेंट केली अशी हें आहा. ती इन्क्वायरी जातली कोणी कितें केलां तें. ओके.